मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया A16. Paular Paul मारून वाटो चलुया दैवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या Paular Paul मारून वाटो चलुया दैवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या ताचो आशिर्वाद आनी सुरदेणी घसघशान रोखतात नितळ काळजांनी ताचो आशिर्वाद आनी सुरदेणी घसघशान रोखतात नितळ काळजांनी. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळें आसूं. मोगाच्या भयणी भवनो, जागृत रावंक आमकां आज देवाचें आपोवणें. आमच्या जिवितान आमकां दिल्ल्या गुणां वरवीं दुसऱ्या पासत वावरूंक आमकां देव आपयता. हीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसांत आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच वार मरे सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकळूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे मीस पेटयता दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा पासत लुईस पिंटो आनीक सिसिलिया पिंटो. तेच परी ह्या मिसान आमी मागता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जोनस वाज, लुड्स आंतोनेता त्रावासो 21वा वाडदीस मनयतल्या फिएल्दा मिरांदा, मास्टर जोवन फेर्नांडीस, सिस्टर एन जोसेफ आल्फ्रेडो डिसोजा, कॉन्स्टांटिना नोरोना आनी किंबली डायस हांचे पासत हांच्या कुटुंबा पासत आमी देवाक दिन वाचता आनी तांचेर देवा बापाचो आशिर्वाद मागता. तेच परी आमी बरी भलायकी मागता पिडेंत आसलोल्या क्लिशॉत सुवारीस ह्या आमच्या भावाक. तेच परी रिबेलो आनी ताची फामील हे आमी फामिलीक देवाची सुरक्षा आनीक पिडेंतली बरी जावंक आमी ह्यावूय कुटुंबा पासत मागता. हे वेळार उबारू ह्या आख्खो संवसार
कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रचणार आनी धनी. तुज्या असल्या दोनयांची सेवा चाकरी करची म्हटल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भोक्तींत आमकां सदांच संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोडणेच्या पुस्तकावेलें वाचप. एक शगुणी वस्तुरी कोणाक मेळत, मोतयां परस व्हडतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगळे तिच्या जिवितांत ताका नुकसाण न्हय, पूण आदाव ती हाडटा. लोव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता, आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोलकी. सोरेस्पराची भोक्ती करता ते वस्तुरेक वाखाणणी फावो. तिच्या हातांच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात, आनी शाराच्या दारवट्याशी तिच्यो कोरण्यो तिची वाखाणणी करून दिवं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सोरेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. जबाब. सोरेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सोरेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताचे मार्गान चलतात ती खरेंच भागी. तिच्या हाताच्या कश्टाचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेश जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सोरेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सोपूळ दाकाची वाली पोरी फुलतली तुजी घरकान. जैतनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सोरेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. बागयोन पावलून तेसोलनिकारान बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, खंयच्याय काळार आमी गोडीर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरीं जाणोत. सोस्ती आतां बिरांत ना अशें म्हणटात. थंयच आसतना बालोंतीचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावो नासलोल्या निसणटोण ताचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडोवंक तुमी काळोखांत नात. बाबा भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं. आमी रातचीं
आनी काळोखाची न्हंय. म्हणटोच एरा भाशेन आमी न्हिदून आसचे न्हय, पूण जागृत रावुया आनी खाण पिवन थोडें करुया. देवाचें उतर हें देवाचे उडपकार. उद्गार. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा, म्हजे सोवें रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें रावतां. जो म्हजे सोवें रिगून रावता आनी जाचे सोवें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वोपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकराक आपोवन हाडून ताचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे पोरी सोर्गीचें राज. एकाक ताणें 5 तालें दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्यान आपआपले हुशारकाये पोरमोणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. जायतो काळ बदलल्या उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालें घेतलोलो तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालें दिलोले, तोर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या वर्सा सिमनारीसान आमकां एप्रिलाच्या म्हयन्यांत कोरोना व्हायरस हे गंभीर पिडेक लागून बेगीनूच घारा धाडलोले. आनी ताका लागून आमच्या कॉपेलान आमच्या 5 कॉपेलांक भेट दिवंक आयलो. आनी कॉपेलान भितर सरल्यार कितें जायतें राशन, तेल, तांदूळ, पीठ आनी हेर वस्तू. तेन्ना म्हाका फादरान म्हणलें, हे वस्तू घेवन आमी जे कोण लोक गरजेक सांपडल्यात, जे कोण गरीब दुर्बळ आसात तांकां आमी पावता. आनी फुडें भितर कॉपेलांत भितर सरल्यार जायते फिरगोजीचे लोक तशेंच तरणाटीं भारी वावुरतालीं. आनी म्हज्या मनांत आयलें, ही कोरोना पिडा सारकी गंभीर, तरी आसतना हें कसलें पिशेपण. पूण मागीर भितरल्यानूच एक जाप कशी म्हाका आयली. जो कोण आपले दिल्ले तालेंत ओळखून, आपलें बरेंपण ओळखून आनी ताची जागृताय मनशाक आसा, तो दुसऱ्याक हेंच बरेंपण दिवंक वावुरता. भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपाचेर जरी तर आमी नदर मारली जाल्यार आदर्श ओस्तोरी, अ केपेबल वुमन, जायते जाणार त्या काळार एक केपेबल ओस्तोरी एक एग्झॅम्पलरी कशें दवरताले आनी जायते तरणाटे असली ओस्तोरी सोदताले. कित्याक ही गोर बरी भाशेन सांबाळटाली, देवाची भिरांतीची आसली आनी दुर्बळ गरिबांक आदार सेवा करताली. पूण हो मुण्णेच्या पुस्तकाचो बरयणार देव एक व्हड आनी देवा असलो आनीक व्हड कोण ना म्हणून दाखोवंक दिता. आनी हे आदर्श ओस्तोरिकायन पासून देव व्हड म्हूण दाखयता. कित्याक देव अनाथाचो गरिबाचो सदांच हुस्को देवाक आसा आनी तांकां बरेंपण देव हाडटा.
तशेंच दुसऱ्या वाचपाचेर भाग्योत पावलू म्हणटा सोम्याचो दीस एका चोरा भाशेन येतलो. कित्याक अशें तो म्हणटा काय, तेन्ना सोजमणी आसली की जेजू दुसरे फावट संवसारांत त्या दिसांनीच येतलो. म्हणजे जे पयले क्रिस्तांव सगळे जिते आसले जिवे हे संवसारांत आसले तेन्नाच येतलो. पूण अशें जावंक ना. जायतो काळ गेलो. ताका लागून भाग्योत पावलू म्हणटा सोमी केन्ना येतलो तो आमी कोणूच नकळो. त्या पासत जागृत रावून गरजेचें. आनी शुभ वर्तमानांत हे जागृतायेचें जेजू आमचे मुखार ही वोपार दवरता. जो कोण जागृत चाकूर आसलो तो आपल्या दोनयान दिल्ले तालेंत 5 आसले ते ओदीक करता. तशेंच 3 आसले तेवूय मायज करून दाखयता. पूण जो कोण जागृत नासलो तो आपलो तालेंत काडटा आनी शेतांत लिपयता वा पुरून दवरता. ताचेर कांयच तो करिना. आयची तिनूय वाचपां जोरी तर आमी नदर मारली जाल्यार जागृत रावंक आमकां आपयता. जागृत रावन आमकां सगल्यांक देवान कसलो ना कसलो 1 वा 2 वा थोड्यांक ओदीक गूण देणे फावो केल्यात. हे देणे गुणाचेर वा तालेंताचेर आमकां दिल्यात ते आमी जागृत आसूंक गरज. कित्याक आमी क्रिस्तांवां कशीं जेजू आमकां दुसऱ्याक आमचें सोबें आसा तें बरेंपण दुसऱ्यांक दिवंक आपयता. आमचें सोबें आसा तें तालें गूण ओळखून दुसऱ्या सोबें बरेंपण हाडूंक जेजू आमकां हुस्कायता. तो रातच्या दिसा आमी कितें करूंक जाता काय, पयले सुवातेर जागृताय दवरुया आमचे भितर आसलेल्या तालेंताची गुणाची तशेंच बरेपणाची. आमी जोरी तर उत्पत्तीचें पुस्तक उगडलें जाल्यार आमकां मेळटा देवान आमकां सगळ्यांक आपल्या भाशेन रचल्या. आनी दुसरे कडेन आमकां मेळटा देव बरो. जोरी तर देव बरो आनी देवान आमकां आपल्या भाशेन रचल्या जाल्यार आमी बरीं आसूंकूच जाय. जायते फावटी आमी आमकांच किकोंत करता. आमच्या जिविताक पळोवन आमी निराशी जाता. पूण आमचे भितर इल्लें वा थोडें बरेंपण आसा तें ओळखूंक आज जेजू आमकां उलो करता. दुसऱ्या सुवातेर जागृताय धरूंक आमचे भितर बरेंपण आसा तें ओळखूंक दुसऱ्यांचे गरजेक पावंक. हांव सुरवातेक म्हणटालो ते भाशेन तरणाट्यांनी तशें फिरगोजकारांनी 5 कॉपेलां बरोबर आपल्या भितर आसलेलें बरेंपण वा आपल्या भितर आसलेले गूण थोडे गूण एकठांय करून जे कोण गरजेक सांपडलेले ते लोकांक ते पावले. तशेंच जेजू आयज आमकां आमचे भितर आसलेलें बरेंपण ओळखूंक दुसरो कोण जो म्हजो पेलो म्हजो इश्ट वो जावं तो घोडे जावं म्हजो दुस्मान लेगूत म्हजें सोबें आसलेलें बरेंपण ओळखून म्हजें सोबें आसलेलें देणें तालेंत ओळखून दुसऱ्याक हेंच बरेंपण फावो करूंक आयज जेजूचो आमकां उलो. आतां थोड्याच वेळान आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या भितर येतलो. तर ताचे लागीं आमी मागुया आमकां सगळ्यांक जागृताय फावो करूंक आमचेच भितर आसलेल्या तालेंतां देण्याची ओळख घेवंक आनी दुसऱ्यांक जाता ते भाशेन आमी आदाराक पावूंक आमकां ताचो आदार मागुया. आमच्या बावडताची स्वता आमी उच्चारुया. सोतमानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो. आंकवार मरयेंतान जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन.
गायन घेवया देणी आमची. देणी आमची भेटूंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां तुकोर पिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थोन मागता. गोवा उंडो आल्तार हाडटा, दाकाचो रोस समोर पिता. आमचे सुख दूख सोर भेटोयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाड बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंच थारायलें, पूण मनशाक तुजे सारको रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमिता वाखाणूक तुजे रचणेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओहो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्शिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्यून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकरूच कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासफोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाळा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा जेजू.
ह्या आसण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत तूं जागृत रावंक दिल्ल्या गुणा वरवीं दुसऱ्यांक दिवंक चडोवंक वाडोवंक तूं म्हाका आपयताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. ह्या वेळार आमची पोरजां जांकां तुका शेवूंक मेळना तिवूय असलेच कुरपेक आशेता. हे वेळार इपोर्जेक ओत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी जेजू तुका शेवल्ल्या पोरी पोरजेक भोगूं दी. आनीक दिल्ल्या गुणा वरवीं जागृतायेंतल्यान भाव भयणांची सेवा चाकरी करूंक मोग करूंक आमकां सगळ्यांक कुरपेन भर जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतलां. हें संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतीपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां पवित्र संस्काराक कांय वेळ आमी नमस्कार करुया. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र संस्कारांत जेजू तूं हाजीर आसाय. आमचे पासत आमचे मागणें आयकूंक, आमचें दूख तुजे मुखार आमी सांगूंक तूं हे वेळार हांगासर हाजीर आसाय जेजू. आमची कुशालकाय तुका सांगूंक तूं आमचें आयकताय जेजू. हे वेळार ह्या पवित्र उंड्यान तूं देव आमचो हाजीर आसा हें वळखून तुका आमी मान बागयता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता.
नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा नमस्कार आमी तुका करता कित्याक तूं आमकां तुजो सांगात दिताय, कुरपेन आमकां भरताय, आमच्या प्रश्नांक तूं जबाब दिताय. जेजू पिडेंतली तुवें आमकां निवारलें. जेजू सुरक्षीत आमकां तुवें दवरली. जेजू आमच्या कुटुंबान तुजें आसणें आसा. आमचे दूख कश्ट व्हरूंक तूं आमकां जेजू कृपा दिताय. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा नमस्कार तुका करता. आमचे काळजाचे दिनवास तुजे मुखार उबारता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले पासत जेजू तुका वाखाणटा. सिस्टर एन जोसेफ हे तुजे दुवेचेर तुजी कृपा वत. आल्फ्रेडो डिसोजा ताकाय तुज्या कृपेन भर. कॉन्स्टांतीना नोरोना हे तुजे दुवेचेर ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. किंबर्ली डायस हेवूय तुजे दुवेक तुज्या कृपेन भर. जोनस वास हेवूय तुज्या पुताक तुज्या आशिर्वादान भर. लुई पिंटो, सिसिलिया पिंटो हांकांय तुजे कृपेन भर. आंतोनेता फेर्नांडीस हेवूय तुजे दुवेक तुजो आशिर्वाद दी. फिल्दिया मिरांदा आयच्या दिसा 21वा वाडदीस मनयता ताकाय तुज्या आशिर्वादान भर. मास्टर जोवन सोजा हाचेरूय तुजे कृपेचो पावस वतय. जेजू हे वेळार जेजू तुजे मुखार आमी उबारता. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. पिडेंत आसलोले पासत जेजू हे वेळार तुजे मुखार आमी मागणी उबारता. रिबेलो हे कुटुंबाक जेजू तुजी पेखोवणी दी. क्लिशॉत स्वारीस हेवूय तुज्या पुताक आतलाय तुजे कृपेचो ताचेर तुजें रोगोत वारय. हे वेळार जेजू सगळीं आमची भाव भयणां तुका उबारता. जीं पिडेंत आसलोलीं तुज्या आशिर्वादान जेजू तांकां भर. जेजू मोगाडा तुजे मुखार आमी सोरपोटलोलीं आसा. हे वेळार आमचे मागणे आयकून घे. तुवें दिलें जेजू आमी मागलें तें तुवें आयकलें हें वळखून जिव्या देवा तुजी तुस्त आमी गायता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या
सगळ्या खर्चान दिन वाचता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू, तुका वाखाणटा हांव सोबार जाणांक तुवें कोविड-19 हे पिडेंतली बरी केली. आनीक जेजू जिव्या देवा, ही पिडा ह्या संवसारांतली उणी जायत वेता, ह्याय तुज्या बरेपणा पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा. ह्या संवसाराचेर तुजी दिश्ट घालताय जेजू. सोबार जाणांक तुवें तांच्या प्रश्नांतली सोडयली. पिडा सोसूंक जेजू तुजी कुरपेन तुवें बोल्ली. हेर पिडेंतली तुवें वाटायली. फामिलीचे प्रश्नांक तुवें जबाब दिलोय. प्रश्न सोसूंक, प्रश्न ओळखून घेवंक तुजो उजवाड जेजू तुवें दिलोय. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजान दिन वाचता. जेजू मोगाडा, हे वेळार आमचे प्रश्न तुजे मुखार घालता. सोबार जाणांचे प्रश्न, कुटुंबाचे प्रश्न, आवय बापायचे भुरग्यांचे संबंद बिगडलेले आसात. घोव बायले मदें संबंद सारको ना. अविस्वाशीपण, भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें नातें ना. सोऱ्याचे प्रश्न, व्यसनाचो प्रश्न, दुडवांचो प्रश्न. ह्याय सगळ्या प्रश्नाचेर जेजू तुजी दिश्ट घाल. जायतीं आमची भाव भयणां जीं रिणान आसात, तांच्याय प्रश्नांक जेजू तूं जबाब दी. हे वेळार आमचे लागीं कांयच घडना जेजू, तरी पूण तूं खंयच्यानूय तरी वाट ह्या भाव भयणांक दाखय. बेकारीचो प्रश्न, नोकरी ना, जेजू मोगाडा, तूं आमकां समजताय. तुजे बगोर आमकां कोणूच ना. तुजे बगोर म्हाक ना जिवी, ना बोड जेजू आनी पदवी. तुजे बगोर म्हाक ना जिवी, ना बोड जेजू आनी पदवी. जेजू, तुजे बगोर आमकां आनीक पदवी ना, आमकां जिवीत ना, आमकां वाट ना. तूंच वाट, सोत आनी जिवीत जेजू, हें आमी वळखता. आनीक आमच्या ह्या प्रश्नांनी तूं आमकां सोडयतलोय, तुजेरूच विस्वास ठेवता. आमचें आख्खें जिवीत तुज्या हातान घालता. जेजू, तूंच म्हणटाय माथेवाच्या शुभ वर्तमानान, सगळीं तुमी कश्ट करतात, वज्याच्या बाराकाल आसात, ती म्हजेशी आत, हांव तुमकां समाधान करतलो. हीच उतरां जेजू आमचे मदें आमचे सवे साकार कर जेजू. तुजे बगोर आमकां जिवीत ना. तुजे बगोर म्हाक ना जिवी, ना बोड जेजू आनी पदवी. तुजे बगोर म्हाक ना जिवी, ना बोड जेजू आनी पदवी.
जेजू मोगाडा हे वेळार तुजे मुखार आमी सोरपोटलोली आसा आख्या संवसारा पासत विनंती करूं कोविड-19 हे पिडेंत वडवळटल्यांक इलाज मागूंक ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत करूंक तुजेंच उमोडीक रगत जेजू ह्या संवसाराचेर शिवराय आनी तुज्या रोगता वरवीं ह्या संवसाराक पेकोवणी दी जेजू उबारता तुका आमचो बोडदेचो वाठार आमचें गोंयचें राज आमचो भारत देश अमेरिकेचो देश ब्राझील कॅनडा रशिया फ्रांस UK इटालिया स्पेन जर्मनी आफ्रिका मोझांबीक गाल्फ आख्या संवसाराचेर जेजू तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय जेजू मोगाडा तूच आमचो मोगाचो देव तुज्याच हातान आमचो हात घालता हांव तुकाच देखून विस्वासान आमची पावलां मारता जेजू तूच आमकां आमचे बरोबर वाट चलताय जेजू हें आमी वळखून घेता तुज्या हातान म्हजो जेजू घालता तुका देखून विस्वासा जेजू दवरता गोठाय म्हाका दी झुजाक वेता दुस्मान मोचे बिराकू म्हाका बिरातना तुझे बोरी उंच दोंगो काडून चोट्टा तुझ्या उतराक पाडो दोर्यार चलता हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी जेजूक उबारुया ओगणीत काकडूच्या देवा आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत मागूंक आमी तुजे मुखार सोरपोटलोलीं आसा ही पिडा निरंतराखाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वा उरप्यांक सुरक्षा मनाची शांती आमी मागता हे पिडेचेर जे सोद संपूर्ण जाल्यात आनी वखदां निर्माण जाल्यात ही सगळे पोरजेक वेगीं पावोशी कर जेजू आनीक जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायक पावोवंक तुजो आशिर्वाद जी जेजू हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात बेकारी वाडल्या धंदे सोंपल्यात रिणांनी बुडल्यात असलेंय सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर
आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपटून जेजू हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.